नमस्कार भगिनीनो हांव पार्लिकार सांता रिताचे इगर्जेचो मायना कुर्तोरी आनी आतां नव्या वर्सान सगळ्या आमच्या फिल्डर्सकारांक तशेंच आमचे गोंयच्या सगळ्या भाव भयणांक खुशाल बरें नवें वर्स 2025 हांव उंडेता. नव्या वर्सान सगळी आमी पवित्र सभा आमकां शिकयता ते भाशेन आमी यात्रेकार आहा भरवर्शान ही यात्रा नव्या वर्सान आमी चलोवया आनी कितें भाशेन जुबली पवित्र सभा युनिवर्सल चर्च समोर हें मन आमकां आसूं दी भरवर्शान आमची जिवीत आमी बरोवंक आपलोली करून आमच्या कुटुंबांनी फॅमिलीनी आमी बरोवशी जावंक जाया. एकवटाची मोगाची सेवे चालीची समाजान जायते वयर सकयल जाता पूण निराश जावं उपकार ना. सदांच आमी क्रिस्ती भावार्थी भरवशे जेजू आमकां भरवसो दिता. ह्या भावार्थान आनी भरवशान आमी ही यात्रा नव्या वर्साची आमी चलोवया आनी जेजू आमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर सगळ्या आमच्या गांवचे गोंयचे सगळ्या आमच्या फुडाऱ्यांचे अदी करून आशिर्वाद घालतलो. नवी दिशा ते 2025 वर्सान आमकां सगळ्यांक फावो जावंक आनी फावत गोंयांत आनी आमच्या भारतांतूय आनी आख्या संवसाराक आमी मागूंक जाय बरें वरस आमकां फावो जावंक. आनी जायती झुजां जाता झगडीं जाता जायती मारामार जायते भ्रश्टाचार जायते आसा नेगेटीव पडून गेल्या पूण आमी हें सदांच मनान दवरून आमकां बरी दिशा आसूंक जाय आनी पॉजिटीव आमकां जावंक जाय. फुडाऱ्यांक आमच्या बरो सांगात दिवंक जाय, बरो पाठिंबो दिवंक जाय, बरें उतर दिवंक जाय आनी आमी पयले गोवाय जावंक जाय बऱ्या जिविताच्या चालींतल्यान उदी करून आमच्या कुटुंबांनी आनी आमच्या समाजान हेंच करूंक हे नव्या वर्सान सगळ्यांक खुशाल बरें नवें वर्स 2025 हांव घेता. देव बरें करूं.